सर्वेश्वर मुखार ताका महिमा दियात. ताच्या आवडत्या नावाची स्तुती करात. तो देव ताचे मुखार सासंगी पडात. Give thanks, Lord. His name is worthy to be worshipped. In the beauty of holiness, yes, you are my God. You are my Master. I worship you. You alone, O God. सगळे काळसान सगळे सुक्तीन दुनियाक मुखार सासंगी पुढे. Namaskar Tuka kurta Mogamcho Tuka dita. Namaskar Namaskar Tuka kurta Mogamcho Mogamcho Tuka dita. दुनिया पातक्यांनी तुका नमस्कार केलो. पिडेवंतांनी तुझे मुखार सासंगी पडली. खोट्या मनशांनी तुजो सांगात दवरलो आनी बागेवन जावंक पावली. ही पोदवार उसरी फातरांनी जिवेशी मारूंक काडलेली. तुवें तिका बोगशिली. नवें जिवीत दिवन तिका परती धाडली आनी म्हणलें वच आनीक पातक करिनाका. बाय कोणें तुजेर फातर मारूंक ना मो. हांवूय तुजेर कासीचें फोर्मण मारें. वच जिवीत जिये. खुशाल जिवीत जिये. पवित्र जिवीत जिवे. दुनिया तुजेशी येतली. तुका भेटतली आमी कितली सुभागी. कितली म्हूण आमी सुभागी. Hallelujah, hallelujah.
हालेलुया सगळे व्हडल्या हालेलुया आमच्या आजूबाजू हालेलुया या दिसा कधी हालेलुया हालेलुया जेजू एकटोच वाद जेजू एकटोच सत जेजू एकटोच जीवित John chapter 14 verse 6 I am the way I am the truth I am the life हांव वाट जीविताची वाट संतोषाची वाट पवित्रपणाची वाट सासणीच्या कायजाची दुनिया त्या वेळार तुझे नवान जीवित आनी मरण हाचे भितर सुसल्यान तुका उबारता कुसव्यान असलेल्या ल्हान बाळकां त्या बाळकांचो तूं रुसना तूं सांबाळणार दुनिया त्या बाळकां खातीर तुका विनंती त्या बाळकां खातीर तुका आर्गां महिमा वाखाणी दिनवास दुनियेची दुनिया शरीर बशेन एनेट आनी अवेल तेंचे ल्हान बाळकां तुका उबारता तूं जाणा दुनिया आमी पातकी आमचे पातकांचेर तुजी नदर ना आमचे पातकांचेर तुजी नदर दवरिना पूण दुनिया काकूत कर तुज्या नवान आमकां जैत आसा तुज्या नवान आमकां सोडून आसा तुज्या नवान आमकां कुर्बेचेर कुर्बा देण्याचेर देणी आमचेर वता देखून तुका आर्गां महिमा वाखाणी दिनवास आतां आनी सदां हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 सगळे व्हडल्या हालेलुया हालेलुया आणि बर्सो बेरोसीचे नावान हालेलुया सगळ्या बाळकांचे नावान हालेलुया
Kodi duki kusang sambalit janaban. Hallelujah, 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 Hallelujah. Jesus janaban. Jesus Sudvonasa Jesus Jesus Pekoniasa Jesus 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 Zaidasa Jesus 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 Jesus, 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 Arga Duga, Jesus, Podvi ani Sanavai Tuga, Jesus, Manan Boman Duga, Jesus, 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 Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो जेजू देवाचो पूत. जेजू देवाचो पूत. जेजू देव. जेजू फक्त देवाविशीं सांगूंक शकता. Only God can tell about God. No one else can. देवा विणे कोणूच आमकां देवाची खबर सांगूंक शकना. जो पर्यंत देव मनशाक सांगना तो पर्यंत देवाची खबर कोणूच सांगूंक शकना. कितले देव आसात, कोण तो देव, कसो तो देव, ते देवाची व्यक्तिमत्व, ते देवाचें कार्य, ते देव म्हणल्यार कितें हें फक्त देवूच आमकां सांगता. मोगाचें न्हू, बाप पूत पवित्र आत्मो तीग जावन एकूच देव हे ओगूट देवानूच उक्तो केलो. ओगूट देवान उक्तो केलो आनी मनशांनी तसोच मानलो. आयज ह्या गुटाचेर आमची तितली भर गेली ना. कित्याक हे संवसारान मेळटली गूट, हे संवसारान मेळटलें नेणारपण, हे संवसाराची वाटो आमी धांवत आसा. देखून हे गुटाचेर तितलो आमचो भर वचना. हे वेळार पवित्र आत्म्या विशीं जेजू कितें शिकयता, पवित्र आत्मो म्हणल्यार कितें, ताचें कार्य कितें तुज्या आनी म्हज्या जिवितान, पवित्र आत्मो आमकां कितें करूंक शकता आनी कितें दिता. जेजू पवित्र आत्म्या विशीं शिकयता आनी मागीर तोच पवित्र आत्मो जेजू विशीं बापा विशीं शिकयतलो. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जोहाची शुभवर्तमान जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जोहाची शुभवर्तमान 6 आविसूर वडी 60:3 अशें म्हणटा. आत्मो की जीव दिता. आत्मो की जीव दिता. देवाचो आत्मो मनशाक जीव दिता. मनशा मदें आसलो आत्मो मनशाक जीव दिता. देवाचो आत्मो आनी मनशाचो आत्मो मनशाक जीव दिता. मांस कित्याकूच उपकारना. मांस कुसता कुसता कुसता. हांव तुमकां उलयतां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. हांव उलयतां ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पवित्र आत्मो मनशाच्या आत्म्यान मनशाक जिवीत दिता. मांस जाय, सांबाळूंक जाय, पूण तें एकसा कुसता. मोगाचें न्हू, ह्या आत्म्याक सोदूंक, ह्या आत्म्याची जिवीत जिवंक कितलो भार हांव घेतां काय. ह्या कुसतल्या घाण गुट्टान मातल्या हें मासूस सांबाळूंक हांव रावतां. तुका विचार, तुका विचार. म्हज्या जेवणाचेर, खाणाचेर, पिवणाचेर ही एक्सरसायज, ती एक्सरसायज, हें वखद, तें वखद, हो दोतोर, तो दोतोर. कितें काय म्हजें जिवीत. हांव हें कुसतलें मासूस सांबाळूंक वावरतां.
वो देव उदिता तें उतर आयकून पवित्र आत्मा शिकयता ती उतरां घेवन हांव आत्मो आनी जिवीत जोडटां काय. जेजून ही खबर जायते झाडांक वाटली, जायते झाडांक. आनी जायत जाणां हे कुडीच्याच वाटेन धांवत आनी धांवत आसतालीं. जायते जाणांक जेजून ही खबर वाटली. तांतले जायते मनीस पवित्र पुस्तकांतूय बी मेळटात. जायते मनीस पवित्र पुस्तकांत मेळटात. ह्या आत्म्याची खबर, तुज्या आत्म्याक कसो तुवें सांबाळचो हाची खबर आमकां मेळटा. जुवाची शुभवर्तमान 3 आविसूर वळी 5 अशें म्हणटा. जेजून प्रतिपाल केलो, खरेंच खरेंच हांव तुका सांगतां, उदका आनी आत्म्यांतावन जल्मले शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. म्हजे फाटल्यान सगळीं म्हणया, खरेंच खरेंच खरें खरें खरेंच खरेंच खरें खरें हांव तुका तुका सांगतां. सांगता, आत्म्यान आत्म्यान आनी उदकांतावन उदकांतान जल्मले शिवाय जल्मले कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. बाबडीनो, आमी सर्गार भितर सोदतलीं जाल्यार आत्म्यान, दॅट इज बॉर्न इन द होली स्पिरीट. आत्म्यान जल्मूंक जाय. We have to born again. Jesus said, born and born and born again. नव्यान जल्मूंक जाय. आवयच्या कुसव्यानूच जल्मल्यार पुरोना, नव्यान जल्मूंक जाय. Only holy things will enter in the kingdom of God. पवित्र वस्तू पवित्र जाग्यार सोंपतात. पवित्र वस्तू पवित्र जाग्यार सोंपतात. ओ पवित्र वस्तू ओ पवित्र जाग्यार सोबनात आनी ती भितर वचूंक शकना. देखून जिवीत जियेत आसतना तुवें नव्यान जल्मूंक जाय. एवरी डे वी हॅव टू बॉर्न अगेन. एक पावल मारता आसतना नवें पावल, नव्यान हांवें जल्मूंक जाय. एक उतर उडयता आसतना हे उतरान हांवें नव्यान जल्मूंक जाय. एक चेतना, एक मांडणी, एक तुजे मनाची चिंतपाची ताकद तूं चिंतना नव्यान जल्मूंक जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. Verse 6, मनशातावन जल्मतात ती मनशाच्या सोयीबाची. मनशातावन जल्मतात ती मनशाची सोयीबाची आनी आत्म्यातावन जल्मतात ती आत्म्याच्या सोयीबाची. हांव कोणाची सोयीम म्हजी? Am I living as a only human beings, or I'm taking one more step? I want to live according to Spirit. म्हाका हे सोयीबाच्याच वस्तू प्रमाणे म्हाका लायक जाता काय? हे सोयीबा वर्त्यो आत्म्याची वस्तू प्रमाणे हांव जिवंक म्हजी पावलां उखलता? वो चल असो जल्मला, अशें जिवया आनी अशेंच मरया, अशें जिवीत काय म्हजें? असलीं मनशां तांकां आत्मो मेळ्ळो ना. तांकां आत्मो मेळ्ळो ना आनी असलीं मनशां सर्गार पावूंक शकनात. चिकुडीच्या वंदावणे प्रमाणेच जिवंक सोदतात, आपणाक खुशाल करूंची येतात. ती मनशां आत्मो तांकां मेळ्ळो ना, तांचीं उतरां बदलनात. जांकां आत्मो मेळ्ळो ना तीं ह्या संवसाराचीच उतरां उलयतात. तांकां देवाचो आत्मो मेळ्ळो ना. ज्या मनशांक पवित्र आत्मो मेळ्ळो ना
तांच्यो कोन्यो बदलनात त्योच गोबर माती हे संवसारांतल्योच वस्तू कित्याक देवाचो आत्मो मेळ्ळो ना देखून ती सर्गीच्यो वस्तू जिवीत बदलपाची वस्तू नवसरणीची पावलां मारूंक शकनात. हालेलुया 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 जांकां देवाचो आत्मो मेळ्ळा तांचें जिवीत बदलता. आदी हे वांकडे वाटेन वचो, आदी हे वांकड्यान चिती, आदी हे संवसाराच्योच वस्तू मनान धरून चिती त्यो नव्यो वस्तू चिंतूंक शकतात आनी तांचें जिवीत सगळेंच बदलता. कित्याक दोन सैमां आसात, एक देवाची सैम आनी दुसरें संवसाराची सैम, पातकी सैम. अशें बागेवन पावलो गालेसकारांक बरोवन सांगता. गालेसांचो लोक सैमा पोरमाणेची येतालो कित्याक तांकां देवाची वळख मेळूंक नासली. जिवदेव कोण तो तांकां मेळूंक नासलो. जेन्ना तांकां जिवदेव मेळ्ळो, पवित्र आत्मो मेळ्ळो, तेन्ना जिवीत बदलूंक लागलें. देखून बागेवन पावलो तांकां बरोवन सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 16. बागेवन पावलोन गालेकारांक बरयल्ली चीट 5 आवेसूर वोडी 16-17 कितें म्हणटा तें आमी चीट दिवन आयकुया. व्हडल्यान म्हजे फाटल्यान म्हणया, हांव सांगता पवित्र आत्म्याची सुरती पोरमणे चलात आनी पातकी सैमाची कुश्यो पाळूंक तुमी पावचे नात. हांव हें सांगता पवित्र आत्म्याची सुरती पोरमणे चलात पातकी सैमाच्यो कुश्यो पाळूंक तुमी पावचे ना. बगर म्हजी जिवीत पातकाची त्योच वायट वस्तू मन नितळ जायना, काळीज नितळ जायना. की देवाचें उतर म्हणटा जें काळजान कितें आसा तें तोंड उलयता. म्हणटरी वर्स 17 पातकी सैमाच्यो कुश्यो पवित्र आत्म्याचे कुशीचेर आड वेतात आनी आत्म्याच्यो कुश्यो पातकी सैमाचे कुशीचेर आड वेतात. पवित्र आत्मो पातकी सैम एकामेकाची झुजता देखून तुमच्या पातकी सैमाच्या वंदावण्या प्रमाणे तुमी चलूं नाकात. पवित्र आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार समूर्त तुमचेर आपलो अधिकार चलयता. म्हज्या जिवितान म्हाका कोण चलयता? म्हज्या जिवितान म्हाका कोण चलयता? हू इज माय ड्रायव्हर? म्हज्या जिवितान हांवूच म्हजो ड्रायव्हर? म्हजें जिवीत, म्हजी बायल म्हजो ड्रायव्हर? म्हज्या जिवितान म्हजो पातोक म्हजो ड्रायव्हर? म्हज्या जिवितान आसा ते अस्कोतायो म्हाका चलोवन व्हरतात आनी खोट्या सुवातेर म्हजें जिवीत आजून बदलना. कित्याक बदलना? कित्याक म्हजें जिवीत पवित्र आत्मो चलयना, हांवूच चलयता. आदी हांव खोट्यो वस्तू करूं त्योच आहात आनी तश्योच उरतल्यो. देखीक हांव कोणाचें वायट करी, तें वायट करीत आसा, वायट चिंतीत आसा. आयज थोडो वेळ नियाळ कोर कोण
म्हाका चलयता, कोण म्हाका चलयता. पातकी सैंबा परवणी चलतात तांची कामां ओडकूंक सोंपी. अशी मनशां पोजडपणान मेळेपणान कामचारान लोळटात, कुड्ड्या देवांक बुसतात आनी गाड्यांगेर भोंवतात, दुस्मानकाय सांबाळटात आनी झगड्यांनी दीस रात काडटात, नाटकांनी बरोवन आसात आनी क्रोधान जळटात, पेल्याच्या वस्तूची आस दवरतात आनी दुंगसंगांनी आनी पक्षां उदेशी लोकां मदीं भेद फुटी घालतात. फुटलोल्या दोळ्यांनी पेल्याक पडयतात, सोऱ्याक लबदल्लीं आसात, दुमशणांनी रात सारतात आनी खंय असले खोटेपणां करतात. तुमकां आदीं शिटकायल्यात तशीं आतांय शिटकायता. अशीं कामां करता तीं देवाच्या राज्यांत दायज भोगूंक मेळचें. भावनो, दुसऱ्याचें वायट करून आमी स्वर्गार पावचे ना. दुसऱ्याचें वायट करून आमी स्वर्गार पावचे ना. आमच्याच खोटेपणान जिवन आमी स्वर्गार पावचे ना. आयज वेळ मेळ्ळो जाल्यार देवा उतर वाच, देवा उतर वाच. गॅलिशियन चॅप्टर 5 वर्स 16 to 21. भाग्यून पावलून गालिस्करांक बरयल्ली चीट 5वा विसूर ओडी 16 ते 21. दुनिया वेळार आखी पवित्र सभे खातीर विनंती करता. पाप साहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री जडी मडी शिपडलेली पवित्र सभा तुज्या हातान घालता. अस्कोती तुज्या पवित्र आत्म्यान अदीक आनी अदीक बोर सगळ्या मनीस कुळाक खंयच्या धर्माची जातीची कातीची कसली जावं दुनिया आशिर्वाद घाल. सगळ्या पिडेवंतांक तुका उबारता दुनिया. मनाची कुडीची आत्म्याची जिवितार मरणा मदें झुजतल्या सगळ्या बाळकांक, दोतोरां खातीर, नर्सीं खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, आवय बापाय खातीर दुनिया तुका विनंती करता. दुनिया तुजे मुखार दवरता सगळे तरणाट्यांक, भुरग्यांक, मोलपणाक लागलेल्यांक, पाळकान जियेतल्यांक, आयज दिसाक वाडदीस मनयतल्यांक, हांच्या घरांनी दूख आसा. जे भुरगे पवित्र आत्म्याचे देणे घेवंक तयार जातात तांचे वथूय तुजी शक्ती बळ भर तांकां तुजी सांडवायन. हाचे दिसा ऑपरेशन आसल्या भावा भयणांक तुका उबारता दुनिया. प्रवेश करतल्यांक, वावरेड्यांक, शेतांनी, भाटांनी, ऑफिसांनी, बोटीचेर परदेसान वाड करतल्या म्हज्या भावान भयणांक तुका उबारता. तुजो आशिर्वाद घाल. आनी सगळी मागणी एक करुया. भावातान विस्वासान दुनिया देवाक उलो कर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.